बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्तचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो भावना आणि भयणींनो एक कुटुंब सावन मिसाच्या बलिदान भेटोंक आम्ही सांगत जमल्या वाचता आईची देवस्तुती आम्ही समेस्तांनी उर्बेस्त मिशनरी जावंक आपोवणें दिता. सोमयाचें काम आमी सर्वांनी करूंक आमकां आपोवणें आसा. देखून वो वावर ही सेवा करूंक गरज आसलेली कृपा ह्या मिसा वेळार मागया आनी सगळ्या संवसाराच्या मिशनरी पासोतू लोकां पासोतू आमी आज मागणी भेटोवया. आमच्या पातकाची दूख दर्या नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां सामी तयार करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून पत्त्यां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. त्या पासत बगे हांव सदां सावंक वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या आश्रेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सर्पद्वेदार देव आमची काकूळत करूंक आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिवीताक पावो. आज जोण मौनपणी मागया. देवा आमच्या सुडवंडारा सगळ्या मनशांक सताची वळख मेळलेली आनी सोमेस्तांनी तारान जोडलेले तुका जाय. लुण एक तयार जाल्ल्या तुज्या शेतांत वावराडी दाड अशें सगळ्या मनशाक शुभ वर्तमान परगट जावं आनी जिविताच्या उतरान एकठांयलेली आनी तुज्या संस्काराच्या बळान घट केल्ली तुजी परजा मोगाच्या वाटेन सोलोन सोडवन जोडूंक पावो. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. नेहमियाच्या पुस्तकांतले वाचप. सातवो म्हयनो आयलो तेदना सगळो लोक सांगता मेळो न्हू उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो. आनी तांणी सर्वेस्पुराण इज्रायला पासोतू दिल्ल्या मैजेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एज्राक सांगलें. सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतलीं सकड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावोन एज्रान सकाळीं तावन दोनपान पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकान धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पासत केल्ल्या रुकाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकान पळय सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या परस उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेदना सगळो लोक उबो रावलो.
एज्रान सर्वेस्पराची वरत्या देवाची स्तुती केली आणि सगळ्या लोकान आपले हात वयर उबारून जाप दिली. आमेन आमेन. उपरांतांनी सर्वेस्वरा समोर धरनीर संगटांक सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राजपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवण दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकोन रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नासलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदच तुमचें बळ. लिवितांनी लोकांक समाधान करून म्हळें, शांत रावा, कित्याक आयचो दीस पवित्र आनी तुमी कंतिश्ट जावंक नजो. उपरांत सगळो लोक जेवंक पियोंक कान वांटूंक आनी व्हडा संतोशान संभ्रम सोलोवंक गेलो. कित्याक तांकां विवरून सांगिल्ल्या उतरांचो अर्थ तांकां समजल्लो. देवाचें उतार हें. सगळ्या संसारा पसून शुभता प्रगट करा. सगळ्या संसारा पसून शुभता प्रगट करा. सर्वेस्परा वाकवा सगळ्या लोकांना, ताका तुम्ही ना वाडा सगळ्या कर्जांना. आसो मुक्तो बळवंती आमचे सदा, विश्वासी तो रातोलो ससनाच्या ससना. सगळ्या संसारान शुभवाता प्रगट करा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, सवे आसू. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसूया. त्या दिसांनी सोमयान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां दोगां लेखान आपल्या मुखार धाडलें. तांकां तो सांगा लागलो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच, देखून
पिकाच्या धनिया लगी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा वसा तुमी पूण सत्राय करा सुन्या वाट्ट मदे शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटा वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं वरी नाकात वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावनाकात खंयच्याय शारांत तुमी रिगताना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान आशेतलो मनीस थंयची येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें त्याच घरा तुमी रावा ताणें दिल्लें खाया आनी पियेया कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो देखून घरां मेजय नाकात खंयच्याय शारांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार ताणें कितें वाडलां तें जेवा थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तुमी तांकां सांगा पूण खंयच्याय शारांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमच्या विरोध साक्षेक आमी पापडतांव तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वागणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो हो म्हयनो पापा फ्रांसिसान विशेश मिसावाचो म्हयनो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिशन मंथ म्हणून प्रगट केला देखून आयच्या दिसा ह्या देवस्तुतेच्या विशेश करून देवाच्या शब्दाच्या संभ्रमा वेळार ह्या विशयांत पाप साहेबान आमकां थोडे संगती नियाळ करूंक समजोंक दिलात ते तुमचे मुखार दवरूंक हांव अपेक्षितां पयलें हो विशेश मिसावाचो म्हयनो कित्या खातीर 1919 इसवेंत पापा बेनेडिक्ट 15व्यान मॅक्सिमम इल्लूद म्हणलें एका अपोस्तोलीक पत्र पाठयिल्लें ताचो अर्थ तक्षण तावन त्या दळा तावन म्हणजे सडांतल्या सडीत मापान देवान फुंक्याक आमकां सो भावार्थाचें देणें दिलां आमचे कडेन आसल्लें आनीकय सडीत मापान वृद्धी करून हेरांक सुवार्ता प्रगट करच्याक सोम्याचो आदेश मातेवाचो वांजेल निमाणो अध्याय थंयसर आसा जेजून शिसांक सांगिल्लें तुमी त्या दोंगरा वयर आसा ते गेले जेजू थंयसर तांकां मेळ्ळो तांणी ताका आराधन केलें तांतले थोडे पाती येयले थोडे पाती येवनान उपरांत जेजू म्हणालो म्हजे कडेन म्हाका सर्वेस्परा देवान सगळो अधिकार दिला देखून तुमी वसा सगळ्या संवसारांत आनी हांवें कितें तुमकां सांगलां शिकयलां त्यो आज्ञा हेरांक पाळूंक शिकया पयलें शिकया टीच फेथ तें गरजेचें शिकोवचें गरजेचें हांवें सांगिल्लें तें शिकया दुसरें शिकयनाका उपरांत पवित्र स्नान त्रियेक देवाच्या नांवान दिया आनी हें करतना तुमकां आडकळी आसतल्यो मातेवाचो वांजेल 5वो अध्याय थंयसर 12वी ओळ आमकां दाखयता आनी कश्ट आसतल्यो आनी ह्या वेळार सुखांती कश्टांती संवसाराच्या पोंत पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता हें काम करतना आसतलो आनी हें काम म्हजें मिसांव म्हजें तुमी करचें म्हणून एक आदेश मिशनरी मायंडेट दिल्लें आसा तें ह्या पत्रांत आनी मिसांव खंयच्या रितीन करचें म्हणल्या विशयांत ह्या पत्रांत दिल्लें आनी मिसांव असो आयतार आराम जाल्लो ह्या वर्सा जावन ह्या म्हयन्यांत ह्या वर्सांत 2019 100 वर्सां सोंपतात हाचो उडास काडून मिसांवा विशयांत सडीत चिंता पाठोवंक आवलोकन करूंक कशें आसा मिसांव कशें सुरू जाल्लें तें हेरांक कळीत करूंक आनी तांतूं अभिवृद्धी जोडूंक
पापा फ्रांसिसान हे महिनो पसारलो आसा. हाका म्हणटात एक्स्ट्रॉर्डिनरी मिशन मन, विशेश मिसांव असो म्हयनो. हे दिशेन मंगळूर दियसेसींत परचाय तारा तुमच्या फिरगसांनी आमच्या फिरगसांनी मिसा वाडार उपरांत हें उक्तावण जाल्लें, दियसेजी अंतर जाल्लें आनी ह्या विशयान समजोणी मोटव्या रितीर तुमकां दिल्या. आतां दुसरो विशय कितें म्हळ्यार पापा फ्रांसिसान ह्या विशेश मिसांवाच्या म्हयन्यांत आमकां कितें करूंक सांगलां गे म्हणून ही पाप सायबाची शिकोवण तें आमी नियाळ करून पळोवया. आयची वासपां आमी आयकली. पयलें वासाप आज नेहमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतले 8वो अध्याय घरा वासा. यजराक एक आदेश दिलो त्या लोकां मदलो, तूं वयर ये उबार जाग्यार वस, देवाचें उतर सकडांक समजा सारकें परगट कर. परगट कर वास म्हणून ना, परगट कर आनी उपरांत तांतलो मोटवो नियाळ दी आनी फाटी ये. येजरान तशेंत केलें. लोकान आमेन म्हूण जाप दिली, तशेंत जावन दी म्हणे. आनी हेंस जावन आसा वासपांच्या देवाच्या शब्दाची संभ्रम मिसा वाडार आमी करता. आमी ह्या उबार जाग्यार येता. पयलें वासाप किर्तन आयतारा जाल्यार दुसऱ्या वासाप आनी सुवार्ता प्रवाचन ह्या स्थानांत तावन उंच करूं, खंय करूंक ना, आलतारी तावनी करूंक ना, हांगा तावन उंच. हें कोणें दिल्लो आदेश? सर्वेस्परा देवान. थंय न्हांवन आराम जाल्लो तो. पवित्र सभा ती सारक्या रितीर करून आयला, देखून खंय सारकें ना ही गरजांनी तें सारकें करूंक आमी तुमकां निर्देशान दिता. देखून हें पयली गजाल. आनी हांगासर एकच विशय आसा की सुवार्ता प्रगट कर म्हणून. आनी आयच्या सुवार्थेन आमी आयकलें तेंस जेजू 72 जाणांक, 12 जाणांक मात्र न्ही, 72 जाणांक विसून काडून दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी धाडटा आनी थोडीं सुचना दिवन निर्देशान दिवन धाडटा आनी ते वेतात. आनी वेताना बरें सांगता तो, थोडे स्विकार करतले थंय रावा जेवा सुवार्था परगट कर, थोडे स्विकार करिनात भियेनाकात दुसरे कडेन वसा. पूण सांगून वसा मातेवासो वांजेल 25वो अध्याय निमाणी जडती कशी जाताली म्हूण सांगून वसा. 17 दिया बेश्टें वसनाकात. तेंय सांगलां थंयसर आयकनातल्याक शिक्षाय मेळटली म्हणलें, स्पश्ट केलां. हें थंयसर देवान सांगलां आनी ती आज्ञा शिसांक दिल्ली आनी आमकां दिल्यान. देखून मिसांव म्हळ्यार ह्या मिसांव करचें, ह्या सुवार्था परगट करचें फकत एक पाद्राबाचें, याजकाचें, ह्या धार्मिकाचें मात्र काम न्हय म्हणून पवित्र पुस्तक स्पश्ट करता. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हरियेका भावार्थी लोकांक कथोलिक पवित्र सभेचे दोतोर शिकयता फ्रॉम उंब टू टूंब, भुरग्यांक, युवा जाणांक, वडिलांक, आवय बापायक, प्रायवंतांक मरता पर्यंत सुवार्ता परगट करची विविध हंतांनी एक हक्क आनी जबाबदारी आसा. देर इज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी एन्ड देर इज अ रायट. कथोलीक पवित्र सभेंत हे स्पश्ट. देखून तुमच्या मुतींत हें काम फादराबाचें, हें काम सिस्टरांचें, तांकां तांची तांची कामां आसात. पूण सगळीं कामां एकल्याकच करूंक जायना, देखून तीं विंगड केल्लीं आसात. देखून सुवार्ता प्रसार करचें, जेजूक परगट करचें काम हें वो ही सेवा हर एकल्याची म्हणलें चड मापान गांवांत दिवच्याक ह्या म्हयन्यांत आपोवणें दिल्लें आसा. तर पापसाहेब आमकां आतां दिल्ल्या पत्रान कितें सांगता? 4 संगती तो उल्लेख करता. देखून असो थंयसर तुमच्या इगर्जांनी पर एक ल्हानच्यान आसलें उक्तावण केल्लें कुरीस मदें आसा जेजू परगट करचें सगळ्या संवसारांत. आनी ताच्या चारय कुशींनी 4 काल्लार, 5 काल्लार दुसऱ्या दुसऱ्या गांवचे आफ्रिका, एशिया, ओशानिया थंयसर दिल्ले, अमेरिका ह्या पुरा गांवांनी एक एक विशय थंयसर दिल्लो आसा. आनी त्या आदारार बाप्तिज्म ह्या पवित्र स्नान दिल्लेली आनी धाडलेली संवसारार आसची मिसांवार आसची पवित्र सभा हाणी हो वावर करीचे, हो वावर ही सेवा मनशांनी करची, भावार्थ्यांनी करची म्हणलें चिंताप आटयलां. तिसऱ्यान हे 4 संगती पापसाहेब आमकां सांगता तेवडा सगळ्यांनी हाडूंक जाय. पयलें तो सांगता
एक आमी सकडानी क्रिस्ता संगी वैयक्तिक रीतीन मिलागत एनकाउंटर विद द रिजन लॉर्ड इज द फर्स्ट एक्सपीरियंस. एका भावार्थी मनशाक जर जेजू कडेन संबंध ना आनी जेजूक आनी आमकां आमच्या मदें कांयच संबंध ना जाल्यार मिसांव करूंक जायना. त्या विशयान चड इतका मान दी जय हे एक हंत. दुसरें हंत जेजू कडेन मिलागत जाल्लो अनभोग जाल्लो व्यक्ती तो वगेस बसना, तो जेजू विशयांत उलयतास दुसऱ्या दुसऱ्या हंतांनी उलयता. विटनेसिंग द रिजन क्राइस्ट या क्रिस्ताक साक्ष दिवचे मिशनरी. तिसरें क्रिस्ताक साक्ष दिल्या उपरांतलो व्यक्ती तो हेरांक तरबेती दिता, तरबेती नातल्यांक तरबेती जोडता. देखून मिसावा विशांत तरबेती भुरग्यांक युवा जाणांक वडिलांक आनी सर्वांक ती दिजय आसतावन म्हूण सांगलां. चवथें माया मोगाच्या सेवे मुखांतर मिशनरी वावर. मिसां वायतर आमी करता, दान जमयता, कुमो करता. देखून दान जमोवचे पयशे निमाणे दिल्यात, पयशे पयले दिवनात. आमच्या मतीन मिसांव म्हळ्यार पयशे उट्ट करचे ना, पयशे निमाणे पयले क्रिस्ता संगी संबंध बांदून हाडचो ते गरजेचे. आतां पयलो हंत नियाळ करचो जाल्यार पाप साहेब सांगता क्रिस्ता संगी वैयक्तीक मिलागत. याजाक धर्मीक लायक भुरगीं सगळ्यांक जर जेजू कडेन संबंद सारको ना हे जायना मिसांव करूंक. कित्याक वो सोम्याचो आदेश, सोम्याचें काम साम आमी करीचें जाल्यार सोम्या कडेन आमकां संबंद सारको आसा जाय. कसो करचो? मस्त विधानां दिल्यान पयलें जावन आसा देवाचें उतर, दुसरें जावन आसा साक्रामेंताचें आचरण, तिसरें जावन आसा मागणें, आनी चवथें जावन आसा जिनयेंत मौनपण गरजेचें, आयकोवचें गरजेचें म्हणून. ह्या विशयांत चड आनी चड मापान आमच्या दियसेजींत आमी गमान दिजय. तें उणेंपण आसा आमचे कडेन, आमचे कडेन भावार्थ आसा, उदार मन आसा, सकडी आसा, आमी बरी मनशां, देव आमकां मानवता. पूण आमचे थंय एक अस्कत काय आसा, गुंडायन क्रिस्ता लागीं असो संबंदांत मस्त उणेंपण आसा. देखून आमच्या पिरगजांनी झगडीं, पंगड, एकल्यान उलयल्यार आनी एकल्याक जायना, मान महिमा मनशाकच आसा सोडल्या देवाक उणेंपण जावन आयलां. देखून पयलें आमी चिंता पाटयचय देवाचें उतर ताणें सांगलां. देवाचें उतर म्हणटाना पळया सगळ्या पवित्र पुस्तकांत हर एक संगती देवाच्या उतरां प्रमाणे जालें. देवाचें उतर आमच्या थंय आसा जाल्यार, देवाच्या उतराची सकत आमकां आसा जाल्यार आमी भियेनाव कोणायकी. आमी सकडी क्रिस्ता खातीर करता, कुटुंबाचें काम, वाड्याचें काम, समाजान काम, दफ्तारांत काम, ह्या इगर्जेन खंय काम करतनाय आमी सोम्या खातीर देवा खातीर हें देवान आमकां सांगलां म्हणल्या भाशेन आमी करता. कित्याक आमकां देवाच्या उतराची वळख आसा. हांवें खुद्द मंगळूर दियसेजेंत आयल्या वर इसारलें आसा आमच्या भुरग्यां कडेन 10व्या क्लासीची 2000 भुरगीं. कितले जाणां तुमी सदांय 5 मिनटां तुमचो तो बायबल आसून वाचतात तुमच्या तितल्या कुटुंबाचो वांजेल सोडून? 2000 भुरग्यां पैकी 20 भुरग्यांनी मात्र सगळे मंगळूर दियसेजीन जाप दिल्ली आसा. हांगा आमकां कळटा की 10व्या क्लासीची भुरगीं आज खाली 20 जाणां मात्र आदल्या वर्सान ती बायबल सदांय 5 मिनटां वाचतात जाल्यार आमचं शेळेपण आसा आवय बापायन थंय. कुटुंबांत आज आमचो म्हणलो बायबल आसा, पूण म्हजो म्हणलो एक बायबल आसा गी म्हणलें एक सवाल आमकां विचारया. तुमी विचारा नंतर ह्या विचारपणी निर्धार कर ना. आज तुमी म्हजो म्हणलो बायबल वाचूंक येताले न्ही, आसूंकूच जाय. आनी सदांय 15 मिनटां सड म्हळ्यार ह्या उण्या म्हळ्यार 5 मिनटां पणी देवाचें उतर आमचे इतल्याक आमी वाचूंक जाय. कुटुंबांत कशें आमी वाचता संजय रामरे उपरांत ह्या तेर्सा उपरांत सकाळी देवाच्या उतरावरवी आमचो दीस आराम जावंक जाय. पापा फ्रांसीस सांगता सांजे न्हिदोंक वेतना देवाच्या उतरांनी आमी न्हिदोंक वचोंक जाय. मोबायल आनी वॉट्सॅपांनी आमची मस्त भुरगीं आनी वडिलां वॉट्सॅपार दीस आराम करतात, वॉट्सॅपार दीस आखेर करतात, अशें जावन अवघडां घडतात. देखून हे हो संदेश मिसांव स्पिरितान बरोवंक देवाचें उतर गरजेचें. जर देवाचें उतर वाचचो मनीस तो वाचता जाल्यार ताका जेजूची वळख आसा. कितल्या मापान आमी सगळो बायबल वाचता? जेजूची वळख जायचे जाल्यार समस्यांक परिहार जायचे थंय हांगा देवाचें म्हणून ना. थोडे म्हज्या लागीं येतात, फादर हांव मस्तू कडेन गेलो
आम्ही तांकां विचारचें वेचें नाका तुजे कडेन बायबल आसा हें वाचताय सदांय ना म्हणटात तीं तसली मस्त समस्या वळख जाल्यान जर तूं तुज्या घरा आसून तूं वांजेल बायबल वाचिनाय तुज्या ह्या जाका लागीं वचून ताजो अर्थ विचारिनाय जाल्यार तूं पडटा न्ही आनी संवसाराच्या अनेक कोनशा गेल्यारय तुका तें समाधान मेळना कित्याक तुका देवाची वळख मेळचीत बायबल आतां तुज्या वांजेल आतां देखुनूच देवाच्या उतराक घरांत बरो मान दिया ताज्या दोळते वाती पेटया काण सदांय वासा आमी सगळ्यांनी वाचूंक जाय आनी देवाचें उतर मनांत जिबेर तोंडांत वोंटांत आनी काळजांत तें आसूंक जाय हें कुटुंबांत आमी गरजे जाल्लें काम ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वाड्या जो मत आसा दया करून वसा म्हयन्यांत हे पोटी थंय आसचीत सुवार्था वांटून घेवंक म्हाका नाका म्हूण नाकात कोण म्हाका नाका म्हणटा ताका आशिर्वाद मेळना थंयसर सुवार्था तुमकां कितें भोगलां तें बरें जालां सगळ्यां कडेन सांगा दुसरो हंत पाप साहेब सांगता साक्ष दिया म्हणून तो जावन आसा मिशनरी आनी दुसऱ्यान देवाचें उतर वाचूंक आसा आमच्या इगर्जांनी आमचे दीस इज इन हो एक वांट्याक आमी चड कामान दिवंक जाय देवाच्या उतराचो संभ्रम पयलें वसप किर्तन दुसरें आनी वांजेल जायती तरबेती आमी दिल्ली आसा जाल्यार आनीक सारकी जावना कोण वासाप परगट करता ताणें 15 दिसां पयलीं वचून वासाप काण घेवन मागणें कर्न सगळ्यांक समजा सारकें सकास समजून येन तें वाचूंक जाय वासाप परगट करतल्यांनी मुखार येवंक जाय आल्तारीक नमस्कार करूंक जाय बगलेंनी आल्तार जावन आसा जिवन जिजूचें प्रतिरूप खंय जाल्यार एवडोच दवर आल्तारीक नमस्कार करचे ताचे उपरांत लोकांक पळोवन सकास सुडाळेन समजा सारकें वाचचें आमसोरोंक ना कोणाक आमसोर जाता ताणें वाचचें न्ही आनी कोणाक आमसोरान मीस जायचे ताणें मिसाक येवचें न्ही कित्याक देवाच्या कामाक दरवड करूंक ना काजारांत आमच्या कार्यक्रमांत आमी आमसोरोन करना सकास टायम काण घेता तर सोम्याच्या कामाक कित्याक इतली गर आमी हें करचें दरवड करचो हेंच पाप साहेब विचारता आनी तें सारकें देखून देवाचें उतर देवाच्या उतराच्या जाग्यार जावन वाचूं पयलें वासप जाल्या उपरांत किर्तन आसा आज तुमी पुस्तकांतले म्हणे तें सारकें किर्तन न्ही दुसऱ्या मिसार बदली जे तें वाचपा बुकांत त्या बुकाक आयचें किर्तन आसा सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजोचो संतोश हातूंत धांवून वाचूंक जाय तें कित्याक तें देवाचें उतर उतरां बदलूंक जायना सुरवेर आमकां अवकाश ना तो लखनथारा बुकांनी गेल्लें आतां काडलां तें रिवायज एडिशनान आंतलेंच एक तूं वाचचें नातल्या गांवचें कित्याक तें देवाचें उतर मनशान बदलूंक जायना आनी आमकां जाय आसलें बरें करूंक जायना हें तुमी उडासान दवरूंक जाय जर ह्या संभ्रमाक फावो तो मान आमी दितां देवाच्या उतराचे मिशनरी आमी जाता म्हणटा पाप साहेब ह्या विशयांत चड इतमापान समजणी आनी नियाळ करूंक पाप साहेब सांगता दुसरें मिसांत संपूर्ण क्रियाळ रितीन भाग घेवंक सुरवेर तावना केर पर्यान मोदें येवचें न्ही सुरवेर तावना केर पर्यान आनी मीस भेटोवचें आमच्या आत्म्याच्या बाचव्या खातीर पाद्राबा खातीर गुरुकारा खातीर आवय खातीर बापाय खातीर न्ही हांवें मीस भेटोवचें देखून सगळ्यांनी खांतार म्हणचें सगळ्यांनी मागणी म्हणचें मिसांव स्पिरीत असो व्यक्ती जिजू कडेन संबंद दवरूंक येता हांव म्हज्या इगर्जेन मिसाक वेता जाल्यार म्हज्या जिजू खातीर हांव वेतां तसलो स्पिरीत म्हयन्याक हांव एपणी कुमसार जाता म्हज्या खातीर पाद्राबा खातीर कोणें सांगलां म्हळ्ळ्या खातीर न्ही म्हाका बदली जायचे म्हाका जिजू मेळाचे जाके वाक जिजू मेळ्ळो तसलो स्पिरीत मागणें वैयक्तीक रितीन आनी कुटुंबाचें मागणें सुखनासतना करचें इश्टा कडेन उलयले बरी जिजू कडेन उलोवचें आनी जिजूक आयकोवचें ह्या दिसांनी उलोवचें मनीस चडल्यात आयकोवचें उणें जाल्यात देखून आमचे मदें झगडीं आमकां समजना विशय कुटुंबांत आवयन बापायक बापायन आवयक घोव बायल्यान एकामेकाक आयकूंक जाय भुरग्यांनी आयकूंक जाय वडिलांनी आयकूंक जाय पवित्र सभेंत जावची परिस्थिती समजचे जाल्यार आमी इल्लें मौन सांबाळची गरज आसा ह्या दिसांनी आमचो आवाज उणो करूंक जाय बायलो आडंबर उणो करूंक जाय आमी ह्या जाकांनी धर्मिकांनी लायिकांनी सगळ्यांनी हें पाप साहेब उल्लेख करता त्या दाळा क्रिस्ता संगी आसलो अनुभव घट जाता कोणी तुज्या मुखार येवन दी तुका भेन दिसना जर क्रिस्त तुज्या भितर रिगोंक ना बायलां आडंबराक मात्र तूं करताय जाल्यार तुका तो पयलो हंत फाळूंक जायना देखून ह्या विशयांत चड इतमापान चिंताप आमी आटोवया सोम्या खातीर सोम्याचो आदेश आनी दुसरें
ह्या वेळार आमकां जाल्लो अनुभोग क्रिस्त म्हाका मेळ्ळो बरें जालें भितर दवरनाकात. वाड्यांत तुमच्या इश्ट मंत्रां कडेन वळख नातल्यां कडेन सांगा. पवी स्नान दिवचें म्हळ्यार फकत उदकान आनी थंयसर येवन दी ती रीत पाळची न्ही. बगार समयाचें उतर तुमची बोरी कामां ते पळोवन दित. तुमचें उलोवणें, तुमी बुक्सूंची रीत, तुमी सुदारसूंची रीत, आमी एकामेका लागीं सांगात म्हणून काम करची रीत, बागेवनपणाची जिणी गांव देते ते एकजुलता ते रिजॉयस एंड बी ग्लॅड संतोष पाव आनी उल्लास पाव म्हळ्यार दस्तावेजान पापा फ्रांसिसान केलां. आमी करची हर एक कामां मोगान संतोशान एकामेकाक सांगाता घेवन करताना क्रिस्त थंय दिसता. त्या दला म्हणटात ह्या क्रिस्तावां मध्ये एकवट आसा. ह्या भावा लागीं ह्या भयणी लागीं जिजू मेळटा देखून हांव थंयसर वेता. म्हणून तो मनीस धैर्यान खंयची अडकळी आयल्यार क्रिस्ताक प्रगट करचें सोडिना. जायते पडी कितें जाता, कश्ट येताना सण सोडचें. वाड्यान गुरकार जाल्यार इल्लें आयको मेळ्ळें आयलें हाडलें पत्रान आयलें म्हाका नाका म्हणून. खंयच्या संघटनान भरती जाल्यार पवी सभेच्या इल्लें कश्ट आयलें पुरो जालें म्हाका नाका म्हणालें. सोण वेचां म्हाका मात्र आपूण आपणाक देव समजना हे चिंता आमी बंद करी जाय. सांगाता म्हणून मांची पवी सभा जाय जाय म्हण पवी सभेन सांगलां. बोरें उखलून दाखय जाय, उणेपण अस्कत काय हर एकल्या कडे आसा ती आमी सुदारशी जाय आनी बक्षी जाय. देवाच्या उतराच्या उतरान प्रेरीत जाल्लो व्यक्ती तो मिशनरी. आनी तिसरें जावन आसा ह्या खातीर आमकां तरबेती गरज आसा. वाड्या जोमतेंत आसता ती, घरांत ती मेळटा, पिरगजेन मेळटा. मुस्त पत्रां आसात, मुस्त पत्रां आमकां आसात. दिएसीजी अंतर राखणो पत्र आसा. हांगासर नामान बळूक जेजू पत्र तुमकां मेळटा. जेजूची सुवार्था कट्टील तातूंत येता देवाचें उतर आनी तरबेतीची विशय. पिरगजेंत आसात देखून खंयचेय तरबेती सुकय नाकात. कितली समजणी आपणावंक जाता देवाच्या उतरा विशयान सोम्या विशयांत. तुमी अत्रे गुण सारोवराच्या तडीर पर्यंत लोक येतालो जाल्यार आज आमी खंय आसा म्हणले उडास दवरा. देखून डोंट बी सॅटिस्फायड विथ द मिनिमम. ह्या जगांक धर्मिकांक लायकांक बापसाहेबान दिवचे उतर मोठवे जायचे विघ्ञ जायचे देवाचे काम तसल्यान येवचेच न्ही. कोणाक चड मोन आसा सोम्याक मेळो ताणें सोम्याक दिल्लो वेळ सोमी ताका पाटी दिता म्हणल्यार भावार्थान आयल्यार कुटाम बरें जाता, पवी सभा बरी जाता. आनी असलो व्यक्ती उदार मनासो जाता. खंय गरज आसा तें आसल्यांतली कुमोक करता, फाटी मुखार पळयना. भावार्थ आसा मिसांवा खातीर कुमोक करची. आनी पाप साहेब ह्या खातीर म्हणटा यू आर ए मिशन, यू आर नॉट इन ए मिशन. तूं एक मिसांव म्हणलें ताणें दामून सांगलां. तूं एक मिसांव म्हळ्यार 24 hours 24 घंटेक हांव एक मिशनरी. पवी स्नान घेतिल्लो आवय सांगता बापूय सांगता म्हणल्या खातीर भुरग्यांनी शिकचें न्ही. म्हाका शिकोंक जाय सोम्या खातीर म्हण हांव शिकता. पात्रेबान सांगलां म्हणल्या खातीर जमतेक येवचें न्ही. म्हाका जाय म्हणून हांव जमतेक येता. कोणेंय सांगलां म्हणल्या खातीर दानदाम करचें न्ही. जेजून म्हाका सांगलां देखून हांव तें करतां. मोरयेन म्हणलें तो कितें सांगता तें तुमी करा. मोरी एक मिशनरी. देखून ह्या खातीर पाप साहेबान थोडे संगती दिल्यात. पयलें देवाचें उतर बळवंत करचें आमच्या कुटुंबान. सकाळांनी सक्रमेंताच्या आचरणान सक्रीय रितीन भाग घेवचें. तिसरें कुटुंबाचो तेर्स सारको करचो. आनी ह्या म्हयन्यान मिशनरी खातीर मिशनरी तेर्स भेटोवचो. 2-3 घरां सांगाता येतात सदांय सांजेर हें करा. तुमी 15 मिनटां सांगाता मेळटात लागशिल्लीं घरां. आनी तेर्साचें तेसांव देवाचें उतर एक सांताची जिणी मागीर तेर्स म्हणटात. आनी कुटुंबाचो एकवट वाडयतात हें आमी करी जाय. माया मोगाच्यो कर्ण्यो कितेंय करतात जाल्यार मोगान पुरपूर नासतना सोम्या खातीर हांव करतां म्हणल्यार मनोभावान केलें जाल्यार हो म्हयनो आनी पाप साहेबान दिल्लें तो पवी सभेचो उद्देश जारी जाता. आनी क्रिस्ताचें विशेश करून सांगिल्लें वसा सगळ्या संवसारा सुवार्था परगट करा. हांव तुमचे सांगात आसतलो म्हणलो तो अनुभोग आमकां जाता. तर ह्या मिसा वेळार ही कृपा आमी समेस्त मागोन घेवया. सोम्या आमकां सकडांक तुज्या राजाचे खरे मिशनरी कर म्हूण जावं दी आमचें मागणें. आमी
उपजा आनी तुमचें बलिदान आनी मागणें सरपद वेदारा देवा बापाक मानवन दी म्हूण तुमी आतां मागात. दयाळ बापा तुज्या पुतान सगळ्यांच्या सोडवणे खातीर आपणाकच बलिदान करून भेटयलो, ताचे वरवीं तुजी बसवणी करी जावं. उदेंती जावन अस्तम ते पर्यंत राष्ट्रा मदें तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुज्या महिमेक एकच बलिदान तुजे मुखार पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. आमची काळजां उबारुया सर्वेस बरा कामच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस परा पवित्र बापा सरपद वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचे मरण समारंभताव जिव्या भावार्थान ताजे पुनर्जीवनपण परगडताव तीर बरवशान ताच्या महिमे वंती आनी एकत्र येताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी ताणें म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक. तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भावार्था सोगूट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणाची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेसो तूं उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल सल्डाना आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणास स भरवसो धरून मरण पावल्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका कूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळपणे फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे मये सांगाती सांसुचो तिजो भोवनीस कळपती समेस्त धर्मदूतां आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाचा सासना आमच्या सोमयान आमका शिकयले मागणे सांगता आमी म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीत संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पापकां बगस आनी आमकां ताणणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संवस्थकाय तूं आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकादांतली वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां हांव शांती दवरतां म्हजी शांती हांव तुमकां दितां आज आमच्या पातकांचेर न्हय ह्या तुज्या पवित्र सभेच्या लोकांच्या भावार्थाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तांकां सकडांक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसू तुमच्याय सोवे आसू एकामेकाक शांती दिया पळया होसु जेजू ख्रिस्त सुवार्ता प्रगट करूंक आमकां सगळ्यांक आज उमेदीन उर्बेन भरलेलो पवित्रत्मो दिल्लो ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत आमी सुभागी बापा तुज्या एकल्या स्पुतान मोर्नातावन जिवंत उठल्या उपरांत सर पद जावन शिस्त करून ताच्या फाटल्या उदारान आज्ञा दिली आनी आमच्या पवित्र आमकां पवित्र सभेच्या मिसावान वाणी केल्या म्हूण तूं आमकां उदास हाडटाय सुवातेक तयार आनी उर्बेन सास दिवच्या आमकां पवित्र रत्नाच्या देण्यान भर या मारिफात आनी संपूर्ण देतां जो पवित्र सर्वेस्परामच्या मोगाळ बापा आमी घेतल्या सडवणेच्या संस्कारा वरवीं करो बावार संवसारांत वाडत वसूं आनी ह्या खातीर आमच्या दिसा दिसाचे मागणे आनी वावर कश्ट आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू आणि सर्प द्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचे आशीर्वाद घालू वसून यात ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन तुमका धरता. एक संगत पापसाहेबान 30 दिसांचे नियाळ सुवार्थ्या प्रकार दिल्ले आसात. जेजूची सुवार्था कट केल्यांत ते आसात तुमच्या घरांनी. येता जाल्यार तुमकां वासो मेळटात, नातल्यार हांगासर पदऱ्या बालागी हांवें थोडे कॉपी धर्मार्थ दिवंक दिल्यात, ते तुमी उपरांत घेवयेत आनी ते नियाळ तुमी वाचयेत. प्रागच्या बाळक जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावून सो म्हजो संतोश म्हणटा. स्वामी जेजू मनशां सो ईद सावन जियेलो सरतरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हळे नांव ताका फावसले. नेनेरान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हणणा वाडलो. आजच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर्वगरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. बाळू जेजू तुजेर बरोबस धरून आमी हांगासर आसा. आमची सगळी मागणी गरजो इरादे तुज्या पांयां तळा आमी उबारता. जायते भक्तिकणी तांचे तेसव हांगासर भेटोवन भेटयल्यांत बरोवन गेल्यांत तांचे पासून आमी मागता. साहित्यांक आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला. सुमिया मागता म्हूण सांगला त्या सक्कड भाऊ भयणी पासून ती आमी आघाडये मागता. सर भुरग्यांक युवा जनांक काजारी जोड्यांक आमच्या कुटुंबांक तुजे विशेष आशिर्वादान सांगात फाव कर. पेडेस्तांक सुमिया भलायकी फाव कर. विविध कश्टांक समस्यांक गरजेंत आसलेल्यांक तुजो सांगात तुजे करपा फाव कर. जेसून साहित्यांनी विविध गरजां बसून मागूंक विनंती केल्या. थोड्यांनी बरें काम मेळचे खातीर, विजा फाव जावचे खातीर, कुटुंबांत समाधान आसचे खातीर, विविध संकश्टांतलें भायर येवंक तुजो आदार मागला जेजू. तांचे पासून आमी मागता. तशेंच हांगासर अशा हरएका भक्तिकाची मागणी तुजे थंय उबारता. जायते जाणां आदार दितात, सेवा दितात, तांचे पासून ती आमी मागता. बाळू जेजू आमची सगळी मागणी तुजे थंय उबारून सांगता आमी मागता. हे भाग्यवान जेजू बाळका तुजे सर पदवी अजा पितारान उगडापी केल्ले आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उकललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सट्टान दय नायक आनी तुज्या बेसावाणी बर आमे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें रासम काय तुजे खुशी सगळजता तुशी सुमसरान जावं. आनी देवासो पूत मणी सलो नमान मरी कृपेन भरलेले सुमी तुजी हे संगता स्नेह भितर तूं सदीव आनी सदीव फावचे गोश्चेन जेजू. आनी देवासो पूत मणी सलो आनी देवासो पूत मणी सलो आनी देवासो पूत मणी सलो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या. जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि ऐक आमचे मागणे. जेजू बाळका तुका आमचे जिवीत तुज्या हातीन समर्पिता सांगता आमी मागता. हे अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर हे काकुळीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले बेरमोतयेन बरोवले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या तरेकान मातशें करपा आमकां दिवन दी. काड आमचे सर कश्ट आनी निरासपण तुजे गुमोकाणी बसोवण आमकां धाड. बापानी पवित्रत्म्य संगता आमी तुका वर्णच्या सदां सर्वदा आमे. बाळू जेजू तुवें फाव केल्ल्या उपकारांक जायत्यान येवन अर्घान दिल्यांत आमच्या जिवितांत केली सर मात करया नियाळून तुका दिनवासून आमी मागता. ही भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णी केल्या. तुजो जावन संयम सो देव रसनारायणी संभाळणार आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता.
तुझ्या जपांचे माझे मारेफात तुझे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दे. सर लोक तुझ्या बाळपणाक मान देऊन देत आणि तुझे कळणातले देव एक माझा सोडून दे. सस्तुती आणि महिमा जाऊन तुका बाळका जेजू आमे. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सुवेरवो आणि तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तरव आणि तुमकां सांभाळू. तुमच्या मुखल्यान तरव आणि तुमकां वाट वरू. तुमच्या पाटल्यान तरव आणि तुमकां राखो. तुमचे वयर तुरावो. तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर आपले आशीर्वाद घालो. जो बापा आणि पवित्रत्न सुवेन जियेता आणि राज करता सस्नच्छा सस्नाक बाळू जेजू. हंगासर हर एक भुरग्यांक तुजे ते आम्ही समर्पित आहोत. तुवें आशीर्वादीत करचे खातीर सुमी तांच्या आवय बापायन तांच्या भुरग्यांक हांगासर हाडल्यान ह्या हर एक भुरग्यांक जेजू तूं आरावन आशिर्वादीत कर. ह्या भुरग्यांक पैकी कोणी पिडेस्त भुरगीं आसा जाल्यार खंयच्याय रितीच्या समस्यान आसची भुरगीं आसा जाल्यार जेजू ह्या घडये तुज्या नांवान सुटका जावं दे. ह्या सगळ भुरग्यांक बरी भलायकी दी सोमी हांव संतोश दी. तांचे लग्न तूं राव जेजू. तांचे शिकाप तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर. ह्या भुरग्यां पैकी खंयच्याय भुरग्यां ती बँक खावचे न्ही हट आसा जाल्यार खंयच्याय वायट सुवयांक ती वळख जाल्यार जेजू ह्या घडये तुज्या हाजीरपणांत रावून ती मागता आसतना तांकां सुटका जावं दी सोम्या. ह्या सगळ भुरग्यांक तुज्या बळान बरी भलायकी दी समाधान दी संतोश दी. सगळ्या वायट आतां तांकां सुटका जावं दी. सर तिच्या आपयांतले अवघडांतले तूं तांकां कोण बर. ही भुरगीं तुज्या संगतपणान सदांच वाडून येऊ दी. बवार्थांत गुणायक वसून आनी तशेंच तुज्या मोगांत वाडून येऊ दी. ह्या भुरग्यांक ही भुरगीं सदांच आपल्या आवय बापायक विदेय जावन तुज्या कुटुंबाक किर्त सदसली भुरगीं जावन वाडून दी. ह्या भुरग्यांक सुम्या तुजो संगात सदांच फाव कर. खंयच्याच सोलवणेक वायटाक वळोवंक जावंक तांकां सोडिनाका. तुज्या बळवंत हातांनी सुम्या भुरग्यांक सदांच सांबाळ. तूं तांकां आशिर्वादीत कर. कृपेन भर. ज्या भुरग्यांक थंय बेंक खावचे न्ही आसा तांकां दैत दी सुम्या. ज्या भुरग्यांक थंय निराश येता आसा तांकां भरवसो दी जेजू. ह्या सगळ भुरग्यांक तुमचो राखण वर सांबाळ वर तांचो संगती जावन धैर्य बळ सुख संतोश सदांच तांकां फाव कर. ह्या भुरग्यांक सगळ भुरग्यांक तुज्या हाती समर्पित हांव सुमया. तुजे आशीर्वादा तांचे थंय देवण येवन दी. प्रत्येक जावं जी भुरगीं पिडे शिडेन आसात तांकां जेजू भलायकी फाव कर. ह्या भुरग्यां पैकी कोणी कुडीच्या पिडेन मानसीक पिडेन कश्टात जाल्यार त्या भुरग्यांक जेजू सुटका जावं दी. बरी भलायकी फाव जावं दी. तुमचो सुमया सगळ भुरग्यांक आशीर्वादीत कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव तुझे राजकाय तुझे खुशी सगळं जाता तुझी सुमसरां जाव. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमची चुकलेले आम विशेता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां तळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. भुरग्यांचो मोग केल्लो सुमी सगळ भुरग्यांक आपल्या आशीर्वादांनी बरो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Jesus.